जशें आमी तुमकां हेच्या पयलीं दाखयल्ली आहा की कोलवाळे जेलीन कशे ड्रग्स भितर मेळ्ळे, कोण कोण भितर इनवॉल्वमेंट आसता, भितरले प्रिजनर सुद्दां भितर तेन्ना रेड मारता तेंच्या कडल्यान ड्रग्स मेळटा आनी मागीर कोण तरी स्टाफूच भितर इनवॉल्व आसा तांकां पावयता, अशें खुबदां आमी न्यूज आयकले आसतले आनी आमकां ते यूज टू जाल्ले आहा. सो लोकांकूय यूज टू जाल्या की ड्रग्स हे भितर कशेंय करून मेळटात म्हणून भितर. अशीच एक गजाल आज जी केस आतां कोलवाळे पुलिसेन आतां रजिस्टर केल्या ती बी ड्रग्साचीच केस एक रजिस्टर केल्या की भितर ट्रान्सपोर्ट करतना खंय तरी एका बायलेक धरला खंय आतां ट्रान्सपोर्ट करतना. सो आतां कोलवाळे पुलिसेन FIR केला आनी इन्वेस्टिगेट करता. सो आतां ही केस जाल्या ती एक्चुली काल जाल्या केस खंय. सो एक बायल मनीस तेजें नांव आहा तन्वी पोलजी, ही रावपी म्हापशा खंय. ती खंय आपल्या एक कोणाक तरी रिलेटिवाक खंय मेळपा खातीर जो समीर मांद्रेकर म्हणून आहा तो खंय भितर अंडर ट्रायल प्रिजनर आहा तो भितर जेलीन आहा ताका मेळपा खातीर ती मेळपाक गेल्ली आनी ती मेळपाक वयताना पयलीं थंय भायर गेटी कडेन चॅकींग जाताना चॅकींग करताना तेज्या बॅगान खंय एक प्रॉडक्ट मेळ्ळो. तितून प्रॉडक्ट ते ओपन केले की कळ्ळें की तितून हर्शीज ऑयल 10 ग्रामाचो एक ड्रग्स तितून सांपडलो. तेजे आतां रेट आहा 10 ते 15 हजार रुपया म्हणून कळोन येता. ती बॅगान तेज्या सांपडले. जेन्ना इन्वेस्टिगेट तेन्ना मागीर कंप्लेंट जाली रोखडीच आनी कोलवाळे पुलिसेक तेन्ना आपोवन तितून इन्वेस्टिगेट केलो आनी तिका थंयसरल्यान घेवन गेली. सो ही जाली एक पार्ट जालो. तितून इन्वेस्टिगेशनान आनी एक इंट्रस्टींग एक गजाल आमकां पळोवंक येयली. पण ही ड्रग्स आसले ते खंय एका दादल्यान खंय जेन्ना ती तन्वी जे पोलजी आहा ते भितर कोलवाळे जेलीन वयताले तेन्ना भायर खंय एका दादल्यान खंय ताका एक पिशवी दिली आनी ही व्हरून आपल्या फ्रेंडाक भितर पावोवपाचें म्हणून सांगलें आनी ताका पयशे ऑफर केली म्हणून सांगलें आनी त्या पयशाच्या ऑफराचेरूच ती बायल ती पार्सल आहा तें घेवन गेलें म्हणून आतां आमकां कळोन येता. सो बायलेक खबर आसलें कितें तरी हे भितर व्हरपाचें ना आयटम आहा तरी पण तिने व्हेले ते. सो तिका खबरूच आसलें पयलीं कितें तरी आसा म्हणून पण तिने पयशे दिता म्हणून सांगून ते पार्सल व्हेलें आनी ती थंयसर चॅकिंगेक तिका जे पार्सल आहा ते आतां सांपडलेलें आहा. आतां कोलवाळे पुलिसेन जशें सांगलें जी FIR जाल्या त्या तन्वी पोलजीचेर तशेंच जो भायल्यान जो कोण दिवपी आसलो ताका बॅग दिवपी आसलो ताकाय आतां अरेस्ट केला आनी दोगांयचेर आतां FIR जाल्या आनी फुडली इन्वेस्टिगेशन आतां कोलवाळे पुलीस करता. स्टुडंटा खातीर हांव ओमकार फळारी.